आज त्यांनी प्रवेश करतना इलेक्शनाच्या वर्सा जेन्ना कोण प्रवेश करता तो एक आपलो विचार तिकीट सोदून प्रवेश करता. चड करून पक्षांनी तुम्ही पळयलो आसतलें कोणाचोय प्रवेश जो जाता तो तिकिटी खातीर जाता. पयलेंदा तुम्ही अशे पक्षान फुडारी भितर सरतात ते सांगतात की आमकां तुमचे कडच्यान कांय नाका, आमकां तुमचे कडेन संघटीत जावन गोंयकारांक न्याय दिवपा खातीर एक चळवळ चलोवपाची आहा. हें जे डडडीतपणान जेन्ना सांगता तेन्ना अशें दिसता की सेल्फलेस पॉलिटिकल एक्टिविस्ट कशे आसचे ते हांगा हे पक्षाच्या ऑफिसांतल्यान आमी गोंयांत एक प्रतीक दाखयतात. अशेंच आमी फुडें करतले. इशू असो आहा इलेक्शन जिखपाकूच जाय, पूण इलेक्शन जिखपा खातीर मनीस इलेक्शन जिखोवंक शकना, लोक जिखयतात आनी लोकां परस चड केडर जिखयतात. आतां केडर शूड बी कमिटेड. केडर अशें जावंक फावना की मोर्चाक आयले आनी ना इलेक्ट्रिसिटी बील वाडल्या आनी म्हारगाय जाल्या म्हणून आमी मोर्चाक आयले म्हूण सांगतात. तांकांच बाबडे खबर ना कित्याक आयले. असो केडर जालो जाल्यार तूं इलेक्शन जिखूंक शकना. तुवें तें फकत EVM चिटींगूच करून इलेक्शन जिखचें पडटलें. आमी चिटींग करून जिखूंक सोदनात. आमकां कमिटेड लोकांक बरोबर घेवन फुडें वचपाचें आहा. नंबर न्ही, नॉट क्वॉन्टिटी, क्वॉलिटी. क्वॉलिटी अशी की जी क्वॉलिटी गोंयकारांक दिसतली की बाबा हो आमचोच पक्ष. आमी कमी पडटात ना न्ही. तूं म्हणटलो हे 2 वर्सां पयलीं सुरवात करूंक जाय आशिल्ली. म्हाकाय दिसता, म्हाकाय पश्चाताप जाता की आमी मातशें लेट जालें. पूण बेटर लेट दॅन नेवर. जेन्ना देवाच्या मनान आसता तेन्नाच थोड्यो घडणुको जाता. आज आषाढी एकादस बरो दीस आनी बऱ्या दिसा हांव तांचें स्वागत करता. हांव तांचे बरोबर आसतलों. तांकां केन्नाच पिकासांव जावचें ना हे पक्षान तांणी प्रवेश केलो म्हणून. इतलें ना तांकां उतरलें ते बरें. ज्या 25-30 भुरग्यांनी म्हणजे बाब सुरज हाणें आयज गोवा फॉरवर्ड पक्षान प्रवेश केला. आमच्या अध्यक्षान तांचें स्वागत केलां. पूण आमच्या गोवा फॉरवर्ड पार्टीच्या फॅमिलीन तांचें आमी स्वागत करता. आनी स्वागत करता आसतना इतकेंच सांगता की गोवा फॉरवर्ड पक्ष हो इतलो सेफ पक्ष म्हटल्यार ह्या पक्षान भितर जशें आतां दत्तराजान सांगलें की धमकी दिल्यार दिवपाचें ना म्हणून. कारण अशा पक्षान आसल्या नंतर धमकी दिवपाची कोण मजालूच करपाक शकना. ही कापस्तादूच ना. सो ही कापस्ताद आयज गोंयांत भितर ना. कारण विजय सरदेसाय आयज गोंयांत अशें नेतृत्व आहा ज्या नेतृत्वाचेर लोकांक विश्वास आहा. आनी आज एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिसर जावं पुलीस लेवल हांकांय खबर आहा की बाबा ह्या मनशाचेर हात घालता आसतना 10 फावटी विचार करपाक जाय. कारण हो मनीस बिश्टोच कित्यान पडचो ना. हो जेन्ना सारको आहा तेन्ना त्या खंयच्याय लेवलाचेर वचपाक शकता. आपल्या पक्षाच्या जावं खंयच्याय युथाचेर जेन्ना अन्याय जाता तेन्ना खंयच्याय लेवलाचेर वचपी मनीस तुमच्या बरोबर रावपाक. आयज जात धर्म पळयनासतना हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम पळयनासतना सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाची तांक जरी आयज गोंयांत कोणा मदीं आहा जाल्यार ती विजय सरदेसाय मदीं आहा. हे आयज आमीच न्ही प्रत्येक जेन्झी उलयतात. कारण आयज पक्षाचें नांव नासतना आपल्याक फ्रंट सायड मेळनासतना सुद्दां एक खंयच्या जेन्झीच्या आंदोलनाक आपलो तेंको दिवपी म्हळ्यार आपल्याक त्या स्टेजीर वचपाक मेळचें ना, आपल्याक उलोवपाक मेळचें ना हाजेर विचार ना करता. पूण भुरग्यांचो प्रश्न सुटावो जावपाक जाय, भुरग्यांक न्याय मेळपाक जाय हाजे खातीर सातत्यान प्रामाणीकपणे प्रयत्न करपी असो आमचो अध्यक्ष आसा. ज्या अध्यक्षा कडेन आयज गोंयची जेन्झी जी आसा ही खऱ्या अर्थान गोंयचो मुखेलमंत्री म्हणून पळयता. आनी आमी तांकां मुखेलमंत्री करपाक जे कितें करपाक जाय तें आमी करतले. आनी जशें दत्तराजान सांगलेल्यात की अदाक कितें तरी जालें जाल्यार आमी तुमचे बरोबर 24 तास आसतले. कधीच भिवपाची गरज ना. बरी युवा फॉरवर्ड टीम घेवन आमी मुखार या. आमच्या अध्यक्षाचे हात आमी घटमूट करूया. पूण इतकेंच सांगता जे आज धर्मेंद्र प्रधानान जे रेजिग्नेशन दिलां ताची आमकां खुशालकाय आहात की आमी जैत जाले म्हणून. पूण ताजे बरोबर दुखूय आहा की हे रेजिग्नेशन मागता आसतना 20-21 भुरग्यांची जीव गेल्लो आहा. गोंयचो एक भुरगो आहा तातूंत भितर भुरग्यांक मार पडलेलो आहा, लाठी पडलेली आहा, लोकांच्या भुरग्यांची फाट फोडिल्ली आहा. हेवूय जेन्झी विसरपाक जायना. तेवूय लक्षांत दवरपाक जाय. नाल्यार धर्मेंद्र प्रधानाचें रेजिग्नेशन जालें सगळें सोंपलें हें ना. पूण ह्या सरकारान भुरग्यांक रस्त्यार हाडून सोनम वांचुका सारको लोक 24 दीस उपोशण केल्लें आहा. ह्या मनशाचे सगळे त्रास आमी लक्षांत घेवपाक जाय. आनी सगळ्यांत पयलीं
गोंयान भितर आमी उलयता आसतना नरेंद्र सावयकर ह्या मनशान गोंयच्या युथाक आयज वायटी म्हणलेले आहा हे प्रत्येक जेनजी लक्षांत दवरपाक जाय आमी विसरपाक जायना सरकारान जे हजारभर भुरग्यांचे जे FIR केल्या गोंयान हजार मध्ये फाटी घेवपाक जाय आनी ते जरी फाटी घेना तर युवा फॉरवर्ड म्हणून आमी ह्या जेनजी बरोबर आसतले आमचे पक्ष ह्या लोकां बरोबर आसतलो आयज ह्या भारतीय जनता पार्टीची इतली परिस्थिती जाल्ली आहा की खरेंच लज दिसता सांगपाक एक टायमार मडक्याचो नंबर सुद्दां लीक जायना पूण हांचे पेपर लीक जाता इतली ह्या भारतीय जनता पार्टीची परिस्थिती आहा केन्ना तुम्ही मडक्याचो नंबर लीक जाता तो पयला केन्ना जावचो ना नंबर लीक तो चाराकूच जाता पूण हांचो पेपर लीक जाता ही हांची परिस्थिती आहा ह्या भारतीय जनता पार्टीक आयज यूथ सोलार मारपाक लागिल्ली आहा हांव इतकेंच सांगता आमचो अध्यक्ष गोंय राज्याचो मुखेलमंत्री आसतलोच आनी ताका गोंयचो मुखेलमंत्री करपाक जे कितें करपाक पडटा ते जेनजी आनी आमची युवा फॉरवर्ड करतली देव बरें करूं. आमी माचेर बशिल्ल्या सगळ्या येवकार म्हणटा पूण आज हांव आमचे तरणाटे जे आज गोवा फॉरवर्डान जॉईन जाला तांकां आमच्या परिवारा तर्फे येवकार म्हणटा. एक बरें डिसिजन घेतला तुमी आनी रायट टायमार घेतला कित्याक आज जर आमी पळयलें आज आमच्या भारताच्या तरणाट्यांनी जे खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीन 12 वर्सां खंयची पॉलिटिकल पार्टी 12 वर्सां करपाक शिकुना ती आमच्या तरणाट्यांनी करून दाखयला. आज भाजपाचो जो घमंडी म्हणटा हांव घमंडी सरकाराचो जो प्रधान म्हणून आमचो हो आशिल्लो एज्युकेशन मिनिस्टर आमच्या तरणाट्या मुखार ताका तकली सकयल घालची पडली. सो जे खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीन 12 वर्सां करूना तें आज आमच्या तरणाट्या भुरग्यांनी करून दाखयला. आमी पळयलें की येदो व्हडलो आमचो मुवमेंट जालो इंटरनॅशनली आमचे इंडियेचे म्हणजे इंडिया गव्हर्मेंटाचें नांव सामकें डिफेम जालें आनी रिएक्ट जावपाक गव्हर्मेंटाक कितलोसो वेळ काडलो गव्हर्मेंटांनी. तातूंत भितर आमच्या भुरग्यांनी पयलीं सुसायड केलें मागीर तांचेर जे एजिटेशन करताले तांचेर टियर गॅस सोडले लाठी चार्ज बाबडे भुरग्यांची अक्षरशः म्हणजे सामको पयर एक इंदोरचो भुरगो म्हणजे एका फ्रेंडालो भाव ताणें आपल्या भावालो एक व्हिडिओ धाडलो ताची अक्षरशः फाटी फूल बुडोवन बुडोवन कात सोडली. ही अशी परिस्थिती आमच्या तरणाट्याची केली आनी तांचो क्रायम कितें फक्त सरकारान एक चूक केल्ली एक मंत्र्यान ती चूक ओपन करून दाखयली म्हणून तांकां हो पनिशमेंट दिलो. व्हडले मिनिस्टर व्हडली करप्शनां करता तांचेर कोण एक्शन घेना. आमचे जे तरणाटे भुरगे हे आमचे भारताचे भविश्य फाल्यां जर इंडिया कोणें चलोवंक जाय जाल्यार हेंच्यांनी चलोवपाक जाय. हांचो जो आवाज आसा तो दाबून दवरपाक सोदता आनी हांव तांकां एड्रेस करपाक सोदता. तुमी आज ही गोवा फॉरवर्ड पार्टी म्हणून जी जॉयन केल्यात एक बरें डिसिजन घेतला. कित्याक बरें डिसिजन म्हणटा हांव तुमकां आज तुमी जॉयन करतकच तुमकां कितलोसो दबाव येवपाक शकता कितल्योश्यो धमक्यो येवपाक शकता खूब कितें येवपाक शकता तुमकां पूण तुमकां भिवपाची गरज कांय ना. तुमचो यूथ लिडर आमचो मेशू आसा ताका आमी आमच्या परिवारा भितर वन मॅन आर्मी म्हणटा. आमच्या पक्षान आतां तुमच्या फाटल्यान 3 लायन्यो आसा डिफेन्साच्यो. एक लायन मेशू हांव जे आमी नवीनच गोवा फॉरवर्ड जॉईन जाल्यात ही लायन. सो फाल्यां जर तुमकां जर कितेंय कोणें कसलोय प्रेशर हाडलो कसलीय धमकी दिली फर्स्ट फोन काडा कितले रातचो आमकां फोन करा आमी अवेलेबल आसतले. समज जर आमच्यान करपाक जायना आमची सेकंड लायन ऑफ डिफेन्स आसा आनी सेकंड लायन ऑफ डिफेन्स आसा तातूंत भितर आमचो दुर्गा आसतलो विकास आसतलो हे बाकीचे सगळे आमचे सिनियर मेंबर आसतले ते आसतले पूण तांचे फुड्यान पावपाक दिवपाना कित्याक तुमचो जो कितें हें आसा हे धमक्यो बिमक्यो म्हणून आसा ते आमच्याच लेवलाचेर आमी सुटावो करतलो. तरी पूण जर जायना जाल्यार आमचो वाघ लायन म्हणटा तो आमी तो मुखार आसा तुमच्या जो आमचो विजय सरदेसाय आसा ताका आमी वाघ म्हणटा सामको आमचो तो तुमच्या मुखार आसा. ताजे फुड्यान टक्कर घेवपाची आज गोंयांत कोणाक ताक ना. जर एक आज गोंयांत फुडारी कोणी आसा जो कितें म्हळ्यार ही कॅन गो टू एनी एक्सटेंट फॉर हिज पीपल तो आमचो विजय सरदेसाय आसा. सो तुमकां हाजे मुखार कसलीच भिवपाची गरज आसा. कोणेय जर हाजे मुखार खंयच्याय सरकारी डेजिग्नेशन पळयनासतना कोणा मुखार तकली सकयल घालप ना. कोणेय जर कसलोय दबाव हाडलो कसली धमकी दिली फील फ्री टू कॉल अस एनी टायम. वी विल बी अवेलेबल 24/7 तुमच्या खातीर आमी अवेलेबल आसतले. आनी कोणेय जर धमकी दिता त्या मनशाक घेवन खंय रावा आमी येता म्हणल्यार थंय रावा मागीर आमी येतकच तुमी वचा मुखाल्लें कितें तें आमी पळयता. इतलेंच म्हणून हांव म्हजे 2 उतर सोंपयता. सो आमी पॉलिटिक्सान म्हाका दिसता गेल्ली 14-15 वर्सां आसा पूण आमी केन्नाच अशें खंयच्याच पार्टीन प्रवेश करूना. सो जें घडटा आतां गोंया भायर सुद्दां हें पळोवन आमकांय दिसलें की बदल येवपाची गरज आसा. आनी लास्ट 4.5 वर्सां आमी विजय सराक जें पळयता जे गोंयचे इश्यू घेवन तो झगडटा इरिस्पेक्टीव ऑफ कास्ट रिलीजन आनी बाकीच्यो गोश्टी त्यो पळोवन आमकांय दिसलें की आमी एक बदल हाडपाची गरज आसा. आनी जो बदल आमी जर आतां हाडना तो म्हाका दिसना आमी गोंय उरतले. गोंय ऑलरेडी सोंपलेलें आसा.
सो आमचें काम आमचे एक्सपेक्टेशन्स कांयच ना, आमचे फक्त एकूच एजेंडा आसा आनी तो म्हणटा तो बदल हाडपाचो. आनी तो आयज गोंयांत जर आमकां कोणा कडल्यान दिसता आनी एक्सपेक्टेशन आसा ते फक्त विजय सरा कडल्यान आसा. आनी म्हाका अशें दिसता जो मनीस आयज पॉलिटिक्सान इंट्रस्ट दाखयता वा ज्या मनशाक बदलूय हाडपाची इच्छा आसा तेजो एक रोल मॉडल आसता. सो हांवें म्हाका दिसता जेन जी म्हणटा तेंचो रोल मॉडल फक्त विजय सर आसा. अशें न्ही की हांव पार्टी इंडक्ट करता म्हणून सांगता, पूण हें आमी जेन्ना डिसिजन घेतलेलें सो आमकांय ताका पळोवन दिसलें की आमी कितें करपाक जाय म्हणून. सो एज अ यूथ आमचे फक्त 3 एक्सपेक्टेशन आसता. फर्स्ट इज बेटर एड्युकेशन, ते काबार जाल्ले. सेकंड एक जॉब, ते तेंच्यांनी सेलाक काडलेले. आनी थर्ड एक डेव्हलपमेंट, सो तोय हांगा सोंपलेलो आसा. डेव्हलपमेंट BJP बरें करता पूण गरज आसता ती कांयच करना. आमच्या हांगा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा. आमचे अशे कितलेच जाण आमी अशे क्लोज आमी अशे बरे मनीस थंय वचून आयज वाचूना सिरियस आसता की ते GMCन धाडटा. अश्यो खूब गजाल्यो आसा. सो BJP डेव्हलपमेंट करता ना आनी बरें करता म्हणटाले, पूण खरी गरज आसता डेव्हलपमेंट कांय जायना. जॉब कितले जॉब दिला तुमीच विचारा BJPक. यूथ कितले जॉबलेस आसता पळया. आतां आमच्याच भितर इतले जाण आसता ते एकलोय जॉबाक ना. ह्यो खूब गोश्टी आसा. ह्यो सगळ्यो विचार करून आयज आमकां करून खात्री आसा की येणारो सरकार गोंय गोंयकाराचो आसतलो आनी आमी एक्सपेक्ट करता की BJPन CM आसतलो. हे सांगून हांव म्हजे 2 प्रश्न सोंपयता.